आमचो, म्हाका दिसता, आमचे 13 कॅम्प जाले, I I camp आनी जबरदस्त असो प्रतिसाद आमकां लोकां कडेन मेळ्ळो आनी आमकां खरेंच खोशी दिसता की आमी सामान्य लोकां पर्यंत पावली. आयज जवळ जवळ 4000 लोकांनी तेंचो लाभ घेतलो आनी 3000 आमी चष्मांचे वांटप केलें. आनी हें करता आसतना आमच्या कळंगूट कॉन्स्टिट्युएन्सीन किंवा शिवोलेन किंवा पर्वरी मतदारसंघान एमएलएनी आमची बरी साथ दिली. तशें देव बरें करूं म्हणटा सराक की आयज हो कॅम्प घडोवन हाडपाक तेंच्यांनी आमकां हातभार दिलो. तशेंच बीजेपीचे सगळे कार्यकर्ता, तेंच्यांनी ही मॅसेज आमची आसा ती फुडें पावयली, लोकां पर्यंत पावयली. तशेंच सगळे म्हाजे पंचायतीचे मेंबर्स, सरपंच हेंच्यांनी जी म्हाजी मॅसेज आसा ती लोकां पर्यंत पावयली, कारण एका दिसानूच काल आमचो प्रोग्राम हो सेट जाल्लो. त्या खातीर सगळ्यांक चडान त्यो चड देव बरें करूं म्हणटा. कितलेशेच प्रोग्राम जाल्ले आहा कंप्लीट शिवोले कॉन्स्टिट्युएन्सी, कलंगूट कॉन्स्टिट्युएन्सी आनी खुबश्या आमच्या एल्डर्स तशे भुरग्यांनी आपले दोळे तपासले आनी तांकां जो तर नंबर लागला जाल्यार तांकां चश्मा, हे जे स्पॅक्टिकल आहा, ग्लास तांकां आमी दिले. म्हाका दिसता वर्साचे वर्सा असले कॅम्प जावपाची गरज आहा आनी स्पेशली युथा मदेकात. अशें जाता की यूथ खुबशे मोबायलाचेर आसता आनी मोबायलार आसोन तांकां कळना की तेंचो नंबर तांकां लागला वो ना. पयलो थोडे फुडें दोत्ता, थोडे कोण लागीं हाडटा, पूण ते ग्लासीस घालपाक खंय तरी फाटीं सरता, कित्याक चॅकूच करिना. आनी जेन्ना सारकेंच मातशें ब्लर जाता तेन्ना ते वयता चॅक करपाक आनी तेन्ना टू लेट जाता आनी तांकां हाय नंबर मेळटा. सो म्हाजो रिक्वेस्ट आहा सगल्या गोंयकारांक, तुमी एवरी इयर दोळ्याची तपासणी करपाची आनी अशे प्रोग्राम, महिला शक्ती अभियान आसूं, पंचायत आसूं, आमदार आसूं ऑर लायन्स क्लब आसूं आनी कसले क्लब आसूं, तेणी असले प्रोग्राम घडोवन हाडूंक जाय जिंगा लोक एकठांय जाता आनी आपले दोळे तपासता आनी पळयता की बाबा, whether they require spectacles or no. It's a good initiative by Matoshri Seva Dham Trust, where they have come all the way from Mumbai. खऱ्यांनीच डॉक्टर्स जे हिंगा आहा, तेंचे मेंबर्स जे हिंगा आहा, तेंकां हांव शाबासकी दिता आनी तेंकां देव बरें करूं म्हणटा. Thank you very much for coming to the state of Goa and checking the eyes of lot of Goans and giving spectacles at a very discounted price. तितून फर्दर सबसिडायज आमी केल्ले आहा. आमची आख्खी टीम जी हिंगा आहा, बीजेपीची टीम, अध्यक्ष, बाकीचे सगळे हिंगासर महिला, हिंगासर महिला आहा, सगल्यांनी मेळोन डिसिजन घेतलें की आमी सगळे स्पेक्टिकल्स फ्री दिवया. हिंगासरूच न्हू, आरपोरा, नागवा, तितून 360 spectacles free दिले आमी. तेजे भायर वेल्ला, काणका आनी अरावंड 400+ दिल्ले. मागीर दुसऱ्या विलेजींनी, सगळ्या विलेजींनी आमी I camp करून स्पेक्टिकल दिल्या. Up to 1 o'clock, 2 o'clock बसून लोक येता, स्लोवली येता आनी मागीर ते नंबर्स वाडत वयता आनी तितून सगल्यांक फायदो जाता.